पावणी म्हणजे कितें की दुसरी जात्रा भाशेचे वांगडी आसता पळय सुट्टणकार कुवेलकार हे सगळे वांगडी असतात न्ही ते वांगडी ती पावणी घेतात आणि फुडली जात्रा कोणें खर्च करपाचो ताजी डिसायड जाता त्या प्रमाणे प्रत्येक वर्सा तें जाताच. आतां ह्या वर्सा कितें जालां हें पालखेचें सुवर्ण महोत्सवी वर्स सारकें म्हणजे हय 50 वर्सां जालीं कंप्लीट आनी ताका लागून आमी कितें केलां तो व्हडलो आतां उत्सव त्या दिसा 23 तारखेक आयिल्ले कारणान पंचमीच्या महापंचमीच्या दिसा ते दिसा आमी तिची पुजा बिजा करून तिची 1 सुमार आमी तिची प्रदक्षिणा घेतले आज आनी ताजे नंतर ती परती रातची 3 वरांचेर परती काडटात रथा बरोबर. रथा मुखार ती पालखी आसता आनी ताजे नंतर ताजे फाटोफाट रथ येता आनी अशे तरेन ती आमची महाजन तेन्ना भरपूर गर्दी आसता लोकांची आनी नाल्ल मारपाची प्रथा आसता. पयलीं मंगेशीचे महाजनाक दितात आनी मागीर आमी मारतात.